की तुमी एक्सिडंट पळयल्लो? आं, कितक्यांक जालो? 4 कितें? आं हां, कितके जाण आसले कितें? आं आं, कोणाक लागलेले बीन ताका कितें? आं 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 आं, ताका कितें लागलेले बीन? आं बरें, एकटो काय दोग जाण पळयल्ले तुमी? दोग जाणांक पळयल्ले? हिंदी उलयता न्हू ते, आवाज येयलो म्हणून आमी उठली आनी रोखडी भितर गेला, म्हाका बरें दिसता. कळ कळ कळ. बाई, हो एक्सिडंट तुमच्या फुडल्यान पळयल्लो कितें जालो बीन कितें? 4 जालो तो. हय, आनी तो भायर येयलो पळोवपाक कितें जाला पळय. हय, पळय तो भायर येवन ऑलरेडी उबो आसलो. आं हां, आनी कितें जालें, क्या हो भाई, कुछ नहीं, पता नहीं क्या हुआ. तो मातसो टेन्शनान आसलो. तुमकां आवाजार आयकपा व्हडलो आवाज, ठोक आवाज येयलो. कितें फुडलें कांय खबर ना कितें जाला. ओके, विचारलें क्या हो, कुछ नहीं, गाडी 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 का प्रॉब्लम है. एकटे जाण आसले कितें गाडी? एकटोच गाडयेन आसलो. रावलो रावलो आनी नाका म्हणलो. गाडी गाडी काड आनी वच म्हणलो. वॉक करून तो गाडी बंद करून गेलो. इंजरी बीन आहा कितें? कांयच ना, तसलें कांयच ना ताका. आपूण चलत गेलो हांगासर. कोण रावो कोण रावो ना. Okay okay, early morning.